हय तुमी जे वर्कर्स जे आसा हे सगळे तुमी आयज सांगे डेप्टी कलेक्टर हेका मेळपा येयल्ले, सो कित्याक लागून येयले मातशें तुमी सांगतले? हय, आमी डेप्युटी कलेक्टर सांगे, तेजे पयलीं आमी डेप्युटी कलेक्टर धारबांदोडा, आमी दक्षिण गोंयचे कलेक्टर आनी जिल्हाध्यक्ष हांकां वेगळ्या सरकारी पावंड्याचेर आमी कळयलां. फोमेंतो रिसोर्सीस ही कंपनी, ह्या कंपनीत काम करपी कामगार ह्या कावरी मायनी वयल्यान, बिंबल मायनी वयल्यान NSN मायनीचेर आमी काम करताले आनी खेरीतपणान आनी मोस्ट सामकी अंडरलायन करपाची मायन म्हणल्यार कुड्डेगाळ मायन. ह्या मायनी वयले सगळे कामदार हे गोवा मायन वर्कर्स युनियन CITU हाचे सभासद. गोंया भितर नामनेच्यो मेजर जायत्यो कंपनी आसा आनी तितून मिस्टर सोसिएदाद इंडस्ट्रियल प्रायवेट लिमिटेड, अर्थात जिचें नांव दुसरें ट्रेड करता म्हणून फोमेंतो रिसोर्सीस, ह्या मायनीच्या वेवस्थापनान आमच्या कामगारांचेर, कुड्डेगाळच्या 219 कामगारांचेर, बिंबलच्या 40 कामदारांचेर, कावरेच्या 40 कामदारांचेर आनी जे आमचे आदी मेंबर आसले ते NSNच्या 40 कामदारांचेर, आतां आमचे कडेन ना ते सद्याक, पूण ते वेळाचेर तेंचे आमचे कडेन आसले त्या वेळाचेर 40 हे कामदारांचेर खूब मोठो अन्याय केला आनी अत्याचार आजुनूय सुरू आसा. ते जे अत्याचाराची सुरवात 15 फेब्रुवारी 2014 ह्या दिसा जी अत्याचाराची सुरवात जाली ती सुरवात आज लेगीत आसा. आमी युनियन ह्या नांवान किंवा कामगाराच्या संदर्भात कंपनीचेर काम करपाचेर, खाणी चालू जावपाचेर आमचो कांय वेगळो मुद्दो आसा, आमचो कितें निशेध आसा अशें ना, पूण कामगाराच्या प्रस्न सोडोवपाच्या बदलाक सरकाराच्या फाटबळाचेर काय तेंचे मनमानी कारभाराचेर ते स्वता हें अशें करता आमकां कांय खबर ना. म्हणून आमी डेप्युटी कलेक्टराक अर्ज दिल्लो की आमच्या कामगारांचे प्रस्न आसा. आमचो 50% भारताच्या सर्वोच्च न्यायालयान निकाल दिला की गोंयांत खाणबंदीच्या काळाक ज्या कंपनीच्या रोलाचेर कामगार आसले त्या कामगारांक 50% वेतन अदा करपाक जाय, परत मायनी फुल फ्लेज चालू जायसर. हो जो पळय कायद्याचो भाग आसा तो भाग फोमेंतो कंपनीन आपल्या पांया पोंदा चिड्डिला. कसो तर आमकां 219 कामदारांक 20 जुलय 2015 ह्या दिसाक तो काडटा आनी आपली काडलेली खबर गोंयच्या मॉनिटरींग कमिटी आसा, डायरेक्टर ऑफ मायन्स एंड जिओलॉजी, खाण आनी भूगर्भ खातें जे पळय आसा तेणें ताका कळोवपा जाय की आपणे कामगारां काडले म्हणून. पूण एक्कय कामगारां काडले ना अशी धादांत फटकिरी खबर करून वो आमकां 50% वेतन दिवपा कडेन सुद्दां सरकारान दिवं किंवा हाणें दिवं, सर्वोच्च न्यायालयान सांगले प्रमाणे हो दिवपा कडेन खोट मारता. हो कायदो धाब्यार बसयता, कायदो पांयपोंदा चिड्डिता. दुसरें, आमकां तो 20 जुलय 2015 ह्या दिसाक तडकाफडकी युनिलॅटरली आनी कायद्याचे पायमल्ली करून बाकी सगळे कडेन मायनी चालू आसा आनी हो आमकां मायनी चालू जावपाच्या सुमाराचेर हो आमकां काडटा बेधडकपणे. आनी ह्या विशयी आमच्या कोर्टा कडेन वचपाचें जे डिसिजन आसा तें आमी कन्सलेशन मशिनरी कडेन गेले, रिजनल लेबर कमिशनर केंद्री, वास्को द गामा जो बसलो मायनिंगेचे सगळे पळोवपाक बसला थंय आमी घातलें. थंयच्यान आमी हो रिपोर्ट आमी दिल्लीच्या श्रम मंत्रालया कडेन पावयलो. श्रम मंत्रालयान केस आमची उखलून धरली आनी ती औद्योगिक न्यायालय लवाद, इंडस्ट्रियल ट्रिब्युनल कोर्ट नंबर 2 सायन मुंबय हांगा आमकां 50% मेळपा कडेन आनी आमकां बेकायदेशीर काणपणान आमची थंय केस उबी आसा. गोंयचें सरकार जावं किंवा ह्यो मायनिंग लॉबी जावं, सर्वोच्च न्यायालयान दिल्लो निकाल पांयपोंदा चिड्डिता, कामगारांक न्याय दिना, कामगारांक उबंतर उडयता, बॅन पिरियडा सयत आज लेगीत उबंतर उडयता. म्हणून आमी गोवा मायन वर्कर्स युनियन CITUन आमच्या एक्झिक्युटिव्ह बॉडीन आमी भारताच्या सर्वोच्च न्यायालयात सुद्दां एक याचिका दाखल केल्या जी आज 50% आमकां वेतन मेळपा जाय. तुज्याच ऑर्डरी प्रमाणे, तुजीच ऑर्डर गोंयचे सरकार किंवा गोंयचे मायनिंग कंपनीज, गोंयचे मायनिंग लीज होल्डर्स, कंपनी म्हणपा ना तांकां, लीज होल्डर्स पांयपोंदा चिड्डा थंय आमची केस आसा. म्हणून आज आमी डेप्युटी कलेक्टराक मागले हे प्रस्न आमच्या जाग्यार घाला आनी तदनंतर आमी काम करपाक तयार आसा. उरफाटें हे सोदता कितें तर आमकां म्हणटा की गोंयच्या सरकारान सांगलां आमकां 3 म्हयन्यात तुमकां कामार दवरपाचें आनी मागीर काम आसल्यार तुमकां टेम्पररी वाडोवपाचें.
पयलीं तुमगे कांय ना आमी तुमकां कायद्यान काडला तुमगे प्रकरण कोर्टां आसा तें सुट्टा जाल्यार तुमी कामार चडपा जाल्यार टेम्पररी घेवन चडा आमी टेम्पररी घेवन चडटले कशे आमकां आतां 4 लाखांनी रुपया येवपाचे आसा आमची पूर्ण सॅलरी आसा 2015 साकून आमचो पूर्ण अर्ध पगार आसा 2014 साकून हे आमकां मेळटले केन्ना हे प्रस्न आमचे सोडा आनी पयलींच्याच आमकां लेटराचे आमकां टेम्पररी लेटर कितें येता आमी 21 वर्सां 23 वर्सां 27 वर्सां 31 वर्सां कोणी 13 वर्सां काम केलें आमी कायम कामगार म्हणजे परत काम चालू जाता आमकां त्याच लेटराचे घेवपाचें आमकां वेगळें लेटर कित्याक अशा संदर्भात बाजू आमी डेप्युटी कलेक्टर साहेबा कडेन मांडली आणि आमी ते कलेक्टरांनी मांडल्या आतां ते म्हणटा की आमकां गोंयच्या सरकारान सांगला तुमकां 3 म्हयने कामां दिवपाक म्हणटा आमी आज डेप्युटी कलेक्टर सरा मुखार विचारलें की ते ह्या आमचे जे मायनी वयल्यान NSN मायनी वयल्यान ते ओडपाक सोदतात थंय आमचे कामदार आसले थंय तांकां काम ट्रान्सपोर्ट दिवपाक बंद कर म्हणून आनीक त्या बंदीच्या ऑर्डरीचेर ते म्हणटा की ना आपले टेबल आसा ते फक्त एक तुमच्या दोगां भितर समझोता जात जाल्यार घडोवन हाडपाक म्हणून आतां तेणें सांगलां एक तर तुमचे कोर्टाचे मिटर सर तुमी कामार सोडूं नाका ना जाल्यार तांकां सगळे कडल्यान आदेश आसा तांकां सगळ्या कडल्यान लायसन आसा तेन्ना तांकां काम करून तुमी हाडूं नाका कारण आतां COVID-19 आसा आनीक तुमी रस्त्यार येयले जाल्यार आपणाक कायदेशीर कारवाई करची पडटली नाल्यार तरी तुमी विदावट प्रेजुडीस म्हणजे तुमच्या कामाच्या अधिकाऱ्याक आनी तुमच्या कोर्टाक आसलेल्या केसीक मार दिनासतना तशें लेटर दिवन ते फक्त रिसीव करतले कांय बरोवन मात कंपनी दिवची ना तेन्ना तुमी कामार चडा म्हणटा आमी ताका सांगलां की हें आमकां म्हणणें पसंत पडपाना तुगेलें म्हणणें आनी तूं ऑर्डर काडपाची म्हणपा ना जाल्यार खंयच्या कायद्यान त्या लॉकडावनाक सुरू करता सबंद देश आख्खो देश आसा तो लॉकडावनाची परिस्थिती आसा म्हणल्यार गोंयचें सरकार तांकां काम करपाक परवानो दिता तरी आमी डेप्युटी कलेक्टर साहेबाक विचारलें 3 पयलींच्या परमनंट वर्करांक 3 म्हयन्या पुरते कामार घेया म्हणपाची लेखी ऑर्डर गोंयच्या सरकाराचे जेणे आसा आमी साहेबा मुखार सरा मुखार आमी SDM सरा मुखार तांकां विचारलें ते म्हणटा लेखी ना आमकां तोंडी सांगलां आनी आमी बाकी कडेन सगळें केलां पूण आतां अशी आमची मनाची दुविधा अवस्था जाला की सरकार बेकायदेशीर सुद्दां ह्या मायनिंग लीज होल्डरांक करपाक दिता काय कितें अशें एक भले मोठे प्रस्न चिन्ह आसा आमकां खरी म्हणल्यार आस्त आसली की त्या गोंयचे भोवमानेस्त मुखेलमंत्री आसा प्रमोद सावंत हे बरे सुजाण नागरीक ते नागरीक हे नात्यान ते खाणीच्या संदर्भात परिपूर्ण ज्ञान असलेले मनीस कारण त्यांचे स्वतःचे वडील असले ते एका खाण आस्थापनाक ते काम करतात त्यामुळे ते खाण प्रदेशातले खाण भागातले ते आणि खाणीची तांकां पूर्णपणे जाण आसा ते न्याय दितले म्हणून पूण कसलीच लेखी ऑर्डर दिनासतना हे परमनंट कामगारांक टेम्पररी ऑर्डरीचे चड म्हणटा सरकारच चल म्हणटा हे बेधडकपणे SDMच्या डेप्युटी कलेक्टराचे कोर्ट आहे मॅनेजमेंट सांगता आमकां सरकारान सांगलें म्हणून आनी लेखी तेंचे कडेन कांय ना म्हणजे हो सगळो जो पळय सामको एक द्विधा अवस्था आसा ही अवस्थे भितर सरकारूय बी आमकां न्याय दिना काय कितें अशें म्हणचे पडटा आनी आमचो प्रस्न जाग्यार पडले शिवाय आमी सोंपेपणी आमचे डिसिजन पळय आसा त्या सोंपेपणी हे टेम्पररी लेटराचेर आमचे चलचे ना आमचे प्रस्न सुटले जाल्यार आमी काम करतले आमी काम करपाक हे वर रेडी आसा पूण आमचे देणे आसा आमकां 7 वर्सां जे उपाशी उडयल्या आनी कायद्यानुसार आमी तांच्या बोल्सांत 1 रुपया मागना फक्त आमी आमच्या कामाच्या अधिकाराच्या संदर्भात जे रायट्स आसा ते रायटीच आमी मागता पूण सरकारीच जर तांकां 3 म्हयने परमनंट कामगारांक 3 म्हयने घेवन काम करा आनी तुमी विदावट प्रेजुडीस लेटर दिया अशें जर म्हणटा जाल्यार अवस्था द्विधा आसा अवस्था ट्रान्सपरंट ना आनी हांव परतून एकदां सांगता माफ कर म्हाका परत रिपीट करता म्हणून तुजे मुखार हांव परत एकदां सांगता आख्खो देश लॉकडावना आसतना ही कितें मायनिंगाचो हो जो पळय पावडर आसा किंवा मायनिंगाचो जो माल आसा आयर्न ओर आसा इकॉनॉमी बसून जरी डावन जाली ती कितें अत्यावश्यक तांदूळ आनी साखर आनी गोड न्ही ते कड्डण न्ही ते अत्यावश्यक सेवेचे सकल मायनिंग येना मायनिंग इज एक्सपोर्टेड थिंग बरें ते करपाकय आमचो कांय विरोध ना पूण आमचे कामगाराचे प्रस्न सोडोवन जे न्यायालयात प्रलंबीत आसात त्या सोडीसर तरी मायनिंग तुमी करूं नाका किंवा लॉकडावना करप म्हणजे सरकारच आपलो निर्णय पाळीन काय कितें मायनिंगाच्या बाबतीन असो एक भले मोठे प्रस्नचिन्ह आमचे दोळे मुखार उबे रावता सो आमी सरकाराकय आव्हान करता लॉकडावनाक तुमी मायनिंग सद्याक आख्खो देश लॉकडावन आसा लॉकडावनाक तुमी हे अशें सोशल जस्टीस आनी हे ते अशें थातरू मातरू कारणां सकल तुमी मायनिंगाचे लीज होल्डरांक हे जे परमिशन ते बरोबर ना कायद्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान सुद्दां सारकें ना अशें आमकां सातकाराक सांगचें पडटा आनी आमी कंपनीन सांगता की आमचे प्रस्न सुटले शिवाय आमी हे सोंपेपणी आमी तेंगेले हे म्हणणे आमी आयकून घेवपाक तयार ना आमचो संघर्श चालूच आसतलो आनी ते संघर्शाचे जशे जशे पावल आमकां परिस्थिती सांगता त्या पावल आमी घेतले लॉकडावनाचे हांव उलयलोच पूण मायनिंग ट्रान्सपोर्टाच्या बाबतींत सुद्दां मोठो खरो प्रस्न आसा आज ट्रान्सपोर्ट आसा तो अभयारण्य कक्षेंतल्यान चलता देखीक कालेच्यान अळदेव जंक्शना कडल्यान हे सबंद राखीव जंगलाचो हे तो वायल्ड लायफ सेंच्युरी ती त्या सेंच्युरीच्यान चालू आसा आणि आमचे प्रश्न जाग्यार घालप ना आतां आमी आमकां 2015 पासून आमकां उपाशी उडयल्या
ह्या परिस्थितीक आता कोविडाच्या 19च्या परिस्थितीत जर आम्ही कोविडान मरतले पयलीं आमी भुकमरीन मरतले ही महामारी आमच्या दोळे मुखार मोठो प्रश्न आसा. आमची भुरगीं सध्या उबंतर पडले कडेन आसा. भुरगीं शिक्षण सुद्धा आज आमकां परवडना. आमचे स्वताचे जे आरोग्याचे आसा, आमचे जे बापूय म्हागे गेला, पूण म्हाजी आवय आसा किंवा दोगांय एक वेळाचे दोगांय जाणटे आसा, त्यांचे हे डियर वन्स जे आमचे आसा त्यांचे एक शुश्रुषा करता जाल्यार एक मेडिकल सादारण ट्रिटमेंट तांकां करता जाल्यार सुद्धा आमची हालत आज बिकट आसता. आज आमच्या घराक एक 100 रुपये भायर सकाळीं आज हांगासर येतलो सांग्यार येतलो जाल्यार 100 रुपयांचे पेट्रोल घालून भायर सरतलो सगळें हें करून म्हणटलो. त्या 3 कडेन प्रश्न आसा आमच्या दोळे मुखार. ते पेट्रोल खंयच्यान घालपाचें आनी आमी वचपाचें, कित्याक एक वाहनाक आतां 2 जाणां वयर वचपा जायना, हो तर हें तर पाळपा जाय असो प्रश्न आसा. म्हणटा आतां सरकार तांकां हें मन मानेल तशें हें करपाक दिता. म्हणटकीर आतां आमी जें आमचें सरकार म्हणटा किंवा जें जनतेचें सरकार म्हणटा, आमी कामगार तांचे फाटल्यान ठामपणे उबी रावता. जे कामगाराचें सरकार, कामगार आपूण खंय दुखोवपाक दिवपाचें ना म्हणटा, पूण हे एक वेळाचेर तांकां अशें मारामाल करपाची, तांकां जाय तशी तांकां मन मानेल तशी वागपा खातीर तांकां परवानगी दिवप. म्हणजे आतां प्रश्न आसा की सरकाराक हे खाण लीज धारक म्हत्वाचे काय गांवची जी ग्रामीण भागातले चड करून जे मायनींग वाठारांत रावणारे जे असंख्य जे हजारोनी डिपेंडंट आसा, जे थेट कामगार आसा, अशे लोक तांकां इम्पॉर्टंट. अशा वेळाचेर आमकां एक विचार करचो पडटा की आमी जे भोवमतान आमी हे सरकार निवडून हाडलो, हे भोवमतान हे सरकारा फाटल्यान आमी रावले, वेळा रावले, मागीर हे सरकार आतां आमच्या फाटल्यान कामगारां फाटल्यान रावतलें काय ना, जनते फाटल्यान रावतलें काय ना, मायनींग विभागांतल्या लोकां फाटल्यान रावतलें काय ना, त्यांचे प्रश्न पोटापणाचे प्रश्न सुट्टले काय ना, हे केन्ना सुट्टलो. आतां 6-7 वर्सां जालीं सरकार कांय करिना. सो आमकां आमच्या मुखार हो प्रश्न आसा. म्हणून आमी सरकाराक आव्हान करता की आमचे पोटापणाची पयलीं वेवस्था कर. आमची निदान कायद्या प्रमाणे जे कितें जाग्यार घालपाक जाय इतले तरी तुगेलेच कायदे पाळपा खातीर तांकां बाध्य कर आनी मागीर आमी काम सगळ्यांनी करूया. आमकांय खबर आसा कठीण परिस्थिती आसा, आर्थीक परिस्थिती खालावलेली आसा, पूण आर्थीक परिस्थिती खालावली आसा म्हणून नियम डावलून, नियमाचेर सुप्रीम कोर्टान दिले सुद्दां नियम डावलून आमी मायनींग कॉर्पोरेशन करपाचें मागलें, गोवा खाण विकास महामंडळ करपाचें मागलें, तेंय बी सरकार मतां घेना. सर्वोच्च न्यायालयान काही निर्देश दिल्या, ऑप्शनाचो निर्देश दिल्या, कॉर्पोरेशन करपाचे काय बरे निर्देश दिल्या. ह्या निर्देशाकडून सुद्धा सरकारचे लक्ष ना. म्हणजे सरकारचे लक्ष या लीज धारकाकडे आसा असोय काही प्रश्न आमचे कडे पडटा. आम्ही सरकाराक आव्हान करता, त्याच खातीर परतून एकदा आव्हान करता की आमचेय पळय, त्यांचे हित पळोवचे पेक्षा पयलीं जनतेचे हित पळय, गोंयचे जनतेचे हित पळय. हें सगळें कितें दिलां कोर्टान व्हरपाक परमिशन दिलां अशें पळय म्हणटा, त्या कायद्यान व्हरता तुजी तें, हे गोंयचे 15 लाख जनतेचे तें कितें एक 10-12 लीज धारकांचे न्ही ते गोंयचे जनतेचे, ते सस्टेनेबल बेसिसाचेर ताचेर चलपाक जाय, ते पुराकरित्याक करता, ते जनतेच्या पुश्ट्यार ते चलपाक जाय. ते एक अशें एक 10-12 फॅमिलीन ते व्हरतलो अशें म्हणून जायना. काल पळया तुमी शहा कमिशनान 35,000 कोटी हेणी लुटल्या म्हणून दाखयलें. सरकार 1 रुपया वसूल करिना आनी वयल्यान सरकाराच्या आव्हानाक तेणी कितें प्रतिसाद दिलो. एक चणे भिकणे खावपा खातीर 10,000 फक्त कोटी दिवन पळयले आनी 35,000 10,000 कोटी काडले जाल्यार, फक्त 10 कोटी काडले जाल्यार 35,000 कोटी त्यांनी फसयले. चणे भिकणे खावता सरकाराची सुद्दां त्या फकाण करपाक जालें. म्हणटा आमकांय समजना की सरकारान ह्या वेळाचेर सादूर रावपाक जाय. आर्थीक परिस्थिती पळय जाल्यार 35,000 वसूल केले जाल्यार आज गोंयची आर्थीक परिस्थिती कांय न्ही करून सुधारता. आणि तुम्ही असं डिमांड केलं की कापशी जे जेटी जे हांगसर ट्रान्सपोर्टेशन चलता, हय, हो तुमचो जो डिमांड आसा हो जो पर्यंत तुमगे सॉल्व जायना तो पर्यंत ट्रान्सपोर्टेशन जेटीचे बी करचे न्हू म्हणून. हय, आमी इंटरीम इंजेक्शन घातलां आनी परमनंट इंजेक्शना खातीर आमी गोंयच्या न्यायालयांत सिव्हील कोर्टात आमी अर्ज दाखल केल्यार आज 4 वर्सां जालीं आनी तें प्रकरण प्रलंबीत आसा. आनी आमी सांगले कारण कुड्डेगांवचे जे 219 कामगार आसा तितूंतले 21 कामदार कापसेच्या जेटीचेर काम करताले. कापसे जेटी क्लोज म्हणून दाखोवन आमकां काडले आनी आतां तो वॉचमॅन लावन आनी टेम्पररी आनी कंत्राटी मजदूर लावन दिसवड्याचे मजदूर लावन तो आपलें काम करून घेता. अत्यंत निशेधार प्रकार आसा. कोर्टाक ते प्रकरण अधीन आसा, कोर्टाक तेजे सुनावणी आसा, कोर्टान अजून तेजे निकाल दिवना आनीक निकाल येवपाचोच आसलो पूण तितल्यान हें वातावरण कोविडाचें वातावरण जालें आनी सद्या आतां कोर्टाचें कामकाजूय अशें बंद जालें. आमी मागला तेजेर स्टे मागला, इंटरीम इंजेक्शन मागला तेजेर चालू आसा. 4 वर्सां जालीं आनी ते करता ते बेकारचेर कापशां.
आणि कापसे सुद्धा आमकां आमी ते करता ते बेकायदेशीर म्हणून आमचे प्रकरण चालू आसतना सुद्धा आमी थंय 2 फावटी आडावपाचो प्रयत्न केलो पण पुलिशेन आमकां कुशी काडली आनी मागीर त्याच नंतर आमचेर केसी घातली गेल्यो फोंडेच्या डेप्युटी कलेक्टराच्या मुखार केसी घातली गेल्यो आणि मागीर तुमी लॉ एंड ऑर्डर करपा जायना अशें कारणां सकयल मागीर आमची ती केस कुशी पडली पण त्या वेळाचेर आमचेर पुलीस कारवाय जाली गेली आणि आमी भितरय पडले आणि पोलीस कारवाई करून तेणे जबरदस्तीन तें काम तेंगेलें करून घेवपाक तेन्ना सुद्दां तेणें सुरवात केली तेन्ना सुद्दां आमचे आडायल्ले आणि आमी कापशान टायम पडल्यारय बी आमी आतां आडयतले आमचे तसो टायमच परिस्थिती तशी हाडल्या मागीर कितें तेंकां आमचें दमनच करपा आसा आमच्या पोटाचेर पांय दिवनूच आमचे हातकडे भायर काडून आमकां मारूनच जर ते करपाचें आसा जाल्यार जनतेकय गोंयचे जनतेकय कळटलें कितें म्हणटे ग्रामीण भागांतल्या जनतेकय कळटलें कारण आमकां सोशल आमकां नैसर्गीक न्याय आमचे वटल्यान आसा